mondiran zumuya, salves forazzo polvo, sodongra poros vorto, salves foraci mondir. Evachadongra tsuduya, tachamondiran zumuya, evachadongra tsuduya, tachamondiran zumuya. Babaci, Pudaci, and Pavidatmaci Naveen, service for तुमची सभ्यास मुखार बाबनो आयज दुसरो दीस नोवेनाचो आनी आयज आमच्या जिवितान नाझारेथकार आहा आनी आमच्या जिवितान कफरनावकार आहा. नाझारेथकारान जेजूक ना म्हणलें तसलें आमच्या जिवितान आसूं येत. कफरनावकारान जेजूक वय म्हणलें आमच्याय जिवितान वय म्हणटात जेजूक तसलें आहा. सो आमी खंय पडटा जायते पाटी कडेन आमी वय म्हणलां आसतलें पूण हांगा थंय पातक करून आमी जेजूक नाकारलां. सायबीण मांयच्या जिवितान सायबीण मांयन केन्ना ना म्हणलें ना. तिचे वयेक लागून सगळो संवसार बदलून आयलो आनी सोडवण मेळ्ळी. सो सायबीण मांयची देख आमी घेवया. आयिल्ले पावटी देव जेन्ना आमकां शिकोवन दिता तेन्ना वय म्हणूंक शिकुया. जायते पाटी आमी चुकल्या म्हणून देवाक जायते पाटी ना म्हणला म्हूण आमकांच दुकाळल्या दुसऱ्यांक दुकाळल्या आनी दोनूय देवाक आमी दुखयला म्हणून बक्षणे मागुया. आनी मागुया संवसारा पासत बाबण्णो जायते कडेन जायते जाता. कोण दोन काम जाता, कोण बुट्टे जातात, कोण उजो पेटलेलो आहा, जायते जाण टेररिजम वाडला. सगळ्या पासत मागुया तुमकां एक गरज तें मागात. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर पदेदा देवाक आनी तुमकां बापनीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच अंकवार मरेक सगळे दिवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बापनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थना मागता. सर पदेदा देव आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससूच्या जिवितांत पावून स्वमिया काकूत कोर. Krista kakutkor. Swamiya kakutkor. सांगला तुमकां बाबण्णो हे क्लाराचे घोवा पासत मागात. फाल्यां ताचें ऑपरेशन सो ताचेय पासत मागात. आनी तुमकां एक गरज तें मागात. कोण दुयेंत पिडेंत आहा तांकां तांच्या नांवान देवाक उलो मारुया. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोशतां. आनी हे मोगाळ आवयचे विनोदीन ह्या संवसारान सर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गान सासणाचे सुखाक आमकां पावय. आमच्या स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासच्या सासणान. भाग्यवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हे घडटले ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीच्या वायट अकस्मात सुरू जाता. तशेंच रावनासलेले
निसोंटोन तांचेर येतोले आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सापडावंक. तुमी काळोखान नात भावा भयणीनो. तुमी सोगलीं उजवाडाची आनी दिसाची भुरगीं. आमी रातची आनी काळोखाची न्हय. म्हणटोच येरा भाशेन आमी न्हिदून आसचे न्हय, पूण जागृत रावया आनी खाण पिवण तोडें कोरया. कित्याक आमी आपल्या क्रोधाक सांपडुया न्हय, बोगोड आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी सोडवून जोडची. अशें देवाचें निर्मण. आमी जिवी आसूं वो मरून वचूं, ताच्या एकवटांत आमी जिवचे खातीर जेजू आमचे पासत मेलो. म्हणटोच जशें तुमी करून आयल्यात तशेंच एकामेकाक बुजवण दियात आनी एकामेकाचो भावार्थ गोट कोरात. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जावन दी. सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. आमचो जबाब सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सोरेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कापना. आमचो जबाब सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोरेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सोरेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें तिखाण. सोरेस्पोराची घोडसाण चाकून भोगूंक. ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. आमचो जबाब सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. हें हांव खात्रेन जाणो. जिव्या मनशाच्या देसान सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोरेस्पोराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोट दवर आनी सोरेस्पोराचेर पातयेवन राव. आमचो जबाब सोरेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोगलीं उबी रावया. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. Alleluia, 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 Alleluia. Servicevolt umci saveasun, Luca Polmoni, Jesu Christaci shivotaman, Mahima tuka sumie. Jesu गालिलेचे काफरनाव नोंगरांत गेलो आनी शेनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक तो लागलो. तो अधिकार आसलेले परी उलयतालो म्हूण ताचे शिकोवणे विशीं ती बारी जावन अजाप जाली. मेळो देंवचार बसलो एक मनीस देवस्थानान आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजारेकार जेसू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आहा? आमचो बोश बी करूंक आयलो कितें? तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो पवित्र केल्लो भोग तूं. जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगी राव, ह्या मनशा वयलो भितर सर, भायर सर. आनी देंवचार सगळे मोदेकार ताका दोनीर आपटून, पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताची भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्यांक आज्ञा कोत्ता आनी ते भायर सरून येतात. अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्यांक आज्ञा कोत्ता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवां गांवांनी आख्खे प्रांतान गाजली.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये बाब भयणीनो, कोणें चिंतलेलें की सायबीण माय वय म्हणटली आनी सगळो जिविताचो इतिहास आमकां जेजू वरवीं मेळटलो, पत्तितलो म्हूण. एका सायबीण मायचे वय म्हणलें म्हूण आमी फियात म्हणटा, येस म्हणलें म्हूण सगळो संवसाराक सोडून मेळ्ळी. इतलो लोक रावतालो, शिके 13-14 वर्सांची चेडवान वय म्हणलें म्हूण आमकां आयज भाव भयणीनो बसतड्यान सगळ्या संवसाराक मीस समरूंक मेळटा. कित्याक जेजू सोडवणदार तिणें संवसारान हाडलो. जण एकल्याक आमकां बाब भयणीनो फ्रिडम आहा, सुटका आहा. आमच्यान वय म्हणूंक जाता, नाय म्हणूंक जाता. सायबीण मायन चिंतलें आमचो फुडार, आमचो सोडवणीचो फुडार, आनी वय म्हणलें आनी तिका जायतें पेन जालें, जायती तिची दूख आयली. 33 वर्सांची पिराये तिचो पूत मेलो, पूण ती आमची चिंताली. आनी आयज दुसऱ्या नोवेनाक भाव भयणीनो आमच्यांनी वय म्हणूंक जाता. आनी देव आमकां कितें जाता, फ्रिडम दिता, तुवें म्हूण ना म्हूण. आयज पयले वचप आमकां शिकयता की आमी उजवाडाची भुरगीं, आमी दिसाची भुरगीं. We don't belong to the prince of darkness. We belong to the Son of God. काल आमी पळयलां, काल जेजू खंय गेलो? आपणाच्या खाशा गांवांत गेलो. खंय? नाजरेताक गेलो. कितें गेले लोकांक? लोक म्हणा, सर भाय सर, आमकां टायम ना तुजें आयकोपाक, तूं थोवयाचो पूत मरे. आनी जेजून कितें केलें? परगोटलें देवाची उतर, बरें तुमी आयकोना न्ही, हांव फुडें येता. आनी खंय गेलो? ते गालिलेचे काफरनाव नगरांत देंवून गेलो. थंय गेलो, थंय लोकांनी कितें केलें? काफरनावान एक्सेप्टन्स आसलें. Nazareth was rejection. Capernaum was acceptance. आनी तांणी येवकार दिलो जेजूक, आनी जेजून मिलाग्री केल्यो. त्याची शिकवणी विशीं ती अजाप जावन बारी अजाप जाली. नाजरेताक अजाप जावंक ना, हांगा अजाप जाली न्ही. आनी जेजू सोडवणदाराक तांणी मानून घेतलो. सायबीण माय वय म्हणलें, हे लोकांन वय म्हणलें, आनी जेजूक येवकार दिलो. आनी पूण जेजून कितें केलें? तो अधिकार आसलेले परी उलयतालो म्हूण ताची शिकवणी विशीं ती बारी अजाप जाताली. आनी मागीर सगळे ग्रांताक आमी म्हणटा प्रांताक ताची खबर गाजली. आमच्याय जिवितान बाबू लायफ नाजरेतकार आहा. आमच्याय जिवितान कफरनावकार आहा. नाजरेतकार बंद दवरता दार. आमच्याय जिवितान घडीक आमी देवाक ना म्हणलें आसतलें. आमच्याय जिवितान आमचे ओतस्कोन तर पळयल्यार कफरनावकार आहा. Capernaum are the people who receive Jesus. ते येवकार दितात. सो आमच्या अंतस्कन आमी पळयत जाल्यार एक आवाज आहा जो वय म्हणटा, जो येस म्हणटा. दुसरो आवाज आहा अंतस्कनाचो जो ना म्हणटा. कित्याक ना म्हणटा? कित्याक ताका घेवंक जायना जेजू. तुका हांव तर घेत जाल्यार हे म्हजे कडेन जावचें ना. पूण आमच्या जिवितान आमी जायते फावटी वय म्हणलां. कित्याक आमी जाणा जेजू हांव तुका घेता, तुका असो घेता हांव की म्हजेर कसलेय ओडृश्ट येवं, कसलेय वरीज येवं, कसलें म्हजें टेन्शन येवं, कोणी म्हाका सप्रेस करून आनी म्हाका मरणाक पासून हाडूं, तुका वय म्हणटलो हांव. तुका वय म्हणटलो. आनी 13-14 वर्सांची चेडवान सायबीण मायन वय तर म्हणलें. आमी आयज बाब भयणीनो वय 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 म्हणत आयला. बावतिजमान आवय बापायन वय म्हणलें.
कुमेया दिसा आमी वय म्हणलें आनी तेन्ना देव कितें करता आयज आमकां जा बाबा सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली सो जेन्ना देव येता तुज्या घरान तूं येवकार दिता तेन्ना ताची दया माया मेवतली हें काफारनाच्या लोकांक मेळ्ळें नाजारेताक मेळूंक ते वासो आमचे अंतोश्कोन भाव भयणो कितें सांगता बरो आवाज फॉलो द वॉयस ऑफ गॉड फॉलो द वॉयस ऑफ लायट दुसरो आवाज आमकां सांगता फॉलो द प्रिन्स ऑफ डार्कनेस बी इन द डार्क आमी जायतीं जाणां झुजतलीं जेजू बरोबर जियेतलीं आनी म्हणटलें वी आर चिल्ड्रन ऑफ द लायट आमी उजवाडाची भुरगीं जे आयज पयलें वाचप आमकां शिकयता मागीर आमचो जाप बसो आहा सर्वेस्वर म्हजो उजवाड तो म्हजो तारो कोणाचीच म्हाका भिरांत ना सर्वेस्वर म्हाज्या जिविताचो किल्लो कोणाचे मुखार हांव कामचो ना हें काफरनांवच्या लोकांन केलें सो देर इज अ पर्सन इन अस देर इज अ वॉयस इन अस फ्रॉम नॅझरेथ एंड फ्रॉम काफरनांव इट्स आवर चॉयस आमची बलिदान सुर परदा देवा बापाक मानत असलें सामन मेळकात बापा बागेनाक वरमणीची देवा मातेचो उगडास करून आमची मागणी दिणी तुजी मुखार आमी घालता ताची तुजी दयर दिश घाल आनी सर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा जिवितान आमी तुका मानोशी कोर क्रिस्त आमच्या सुमेरवी सर्वेस्पो तुमची सव्यास आमची काळसो उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनोसुया सर्वेस्परा बो पवित्र बापा सुर कालीने सुर ताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमेरवी आमी तुका दिन वसूंक फावो व कायदो नितीचो न्ही आमचे फायद्याचो निती आंकवार मरेक मान दितना एका ताळ्यान तुका वाकणटा तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगट्टा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे दिशी देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकणटात ताची संगती आमची ताळे मेळून तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र पवित्र बाबा करस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर या पवित्र आत्म्यान लालन देणी पवित्र करून मागता सांगती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रुकाव आपलेच कशेन कॉस्ट मारूंक सुसंगेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी शमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बसोत समर्पणची
Teach for in John the Rusani calls Kitli, Kanaven in Vaslodi, Abishisang Dili, Animere, Misamesh Gyat and Entlepiat. Imajalaktachi counts, Noveni Sasni Kordashira God. Patkachi Boxun Emelchak, Tumchi Besot, and Sames Munchi Besot, the Valotele, E. Majogresa Kura. Bavata Sukut Porgotuye, Sumia Jizu, Shimoron, Ami Somarom Tao. तुझे पुनर्जीवन कोण आम्ही पोटपोटा तुझ्या Tuchene, येण्याक आम्ही अतिरेकता Papa, Jizuchal, Monatsu, Ani Panachian, Panasumi, Bhakti Pirigrash Kurtao, Ani Ochivira Sundani, Sarvani Chikals, Kasamarbida, Tujimakari, Kani, Seva Kurun, Kamka, Fawukane, Economic Investao, and Jishikura God, Shildilama Samistang, Pavida Direkta, Kurman, Mamakta, Suresvara, Ake Pradmichi Visali, Bovitsu Grashkur, Francis Chapap Seba, Philip Chabisma Seba, आणि era sokle padring priti malkant vadoi. Panochian panaso baroso durmelen, te amche sokle babani chikakutkor. Tankani tuje shtagotin mele semestang, tuje poserit mukamol pring falkor. Ama semestan chi daya kumakta, ankor mare devachi mai sangati tije poti bagyun suse, bagyun dormidata, surkalir kamadolen sokle baktam berabur, bagyun sevasa berabur, sasache sukanam kawantadi, Taja Singata, tuझी महिमा का अंकम का फालकोर, चीज़ क्रिस्ता तुझे बतावी. त्या चीज़ उर्वी, त्या चीज़ Singata, त्या चीज़ ताई, पवित्र में चेक पनान सुर पदेदार बापा, सुरवंदोना निवे बहुत का सच्चा सस्नंग, जिसन शिकोले न मागण्यान, कितले स्पाउटी आम्ही म्हणटा, आम्ही नो कितले पावटी म्हणला आम्ही थोकल्या म्हणून तुझी खुशी जावं म्हळ्यार वय म्हणप देवाच्या उल्याक हें आयज करूंक आमकां कठीण लागतलें पूण देव आतां आयला आल्ताराचेर बापा लागीं मागुया आदार आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे रायस आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो क्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बकोश आमकां ताणें बरोवन दिनाका वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सुरवायतलीम कनिवार दय कोणे जिवितान सुवस्कायम कदी Srinje suka kanem chasa dundara Jesu Christa chenenga baroshno trekta Taram ka tujadar kakutin sir patkali sutoi sirakadantli vatai Swami Jesu Christa twin tujadarum datang maletum ka shanti dur tamashan kadita amche patkanchi nain tumchi bhavishavisha bhavdi dishkal and jikoshiban vikashanti di to seka kodan samal Sachieta rasu sulitai sasacha sasna Swami ji shanti sadakal ji save asu ekak shanti viya. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी Dev chili sonsachi pap kateri shele chanang apelanti subaki.
प्रार्थूया. बाबा, आमच्या भगिनाक वरमरीची उगडास आमी तुका भेटयला ते संस्कारान तुवें आमकां जेवण दिलाय. हे जेवणाची गोठायेन आमची वरी तुजी कुशी पाळून स्वर्गा तुजी सासणेची सोडून बघूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. आयज ग्रुपान मांडवूल केल्या तांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. सदांच 5 वरांचेर आमचो तेश जातलो. 5 मिनटां आहा म्हळ्यार दार बंद जातलें. असो वांटो घेयात भाव भयणीनो, तेसान वांटो घेयात आनी मिसांनी वांटो घेयात. आनी ज्या कोणाक येवंक जाता मिसाक येवन घेयात, वांटो घेयात. Servicefull तुमची सगळ्या सुरपरिदा दिवप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Devachi Mai, Jesuchi